हाँ मारियान बाब काल आमी एक इन्सिडेंट हा आयकलो जी कामासुत्रा इव्हेंट हा पळय तो ते कितें प्रमोट करता गोंयान आनी तेणी तो क्रिसमसाक लिंक केलो. आतां कितें आहा गोंयान पळयता आमी काजिनो आहा, मसाज पार्लर आहा, स्पाज आहा आनी होय बोबाव जाता की हिंगा तर कितें तरी वायट कितें आहा पळय ते तोहले ह्या एरियांनी जाता म्हणून. आनी आतां हें कामासुत्रा जावप तर कशें कितें पळयता तुमी गोंया हुंय म्हण डायरेक्शन रॉंग डायरेक्शनान वयता दिसता तुमकां? पयल्या सध्या रॉंग डायरेक्शनान वयता न्हू. आमचे पळय वडील आहा, क्रिस्तांवचे पळय वडील आहा ते आयज उगी आहात आनी तेका लागून ही एडवांटेज गोंयांच न्हू आख्ख्या इंडियेक जाल्ल्या कोड्यान आहा. उगी आहात म्हणून कंपेन्शन बोक्षिया हें करचें न्हू. हे सोशल जस्टीस म्हणून आहा विंग आहा पळय ते हेचेर उलयता. आतां हो कालचो हांव येता हेचेर. लास्ट इयर सान फ्रांस्काचे एक्सपोजिशन जावच्या पयलो वेलिंगकारान आवाज केलो, जायते हें केलें, पूण आमच्या वडिलांची तेजेर कांयच आवाज करूंक ना. पण तांकां आतां बोट दिल्यार हात घेवता म्हणटा पळय तें जालां. चल हेंकां कितेंय कर, तांकां पडलेलें ना. इगोजेनूच सांगल्यार बाबा आमी रोजार करचें म्हणून हे रोजार करून करून आमचे दोळे धांपल्या आनी हातात पळय हे म्हणजे आमच्या फुस्तार जाता रोजार करून वयता आनी हिंगा मार बसता. आमकां रोजार करूंक जाय न्हू. हेचेर भावडती पळय आहा ती हेंची एडवांटेज काडलेल्या कोड्यान आहा. पयल्या सद्दां ते जरी तर हेणी एकूच उतर मारलेलें बाबा हें गोंयान कितें चलता पळय तें कित्याक हो गोवोरमेंटूय हाडपाचो हेच मनीस न्हू. तर तुमी म्हणूंक सोदता की ते इगोर्स पळय आहा जो तो इगोर्च्यान जो हें करूंक जालो आवाज उठोवंक नाजाल्यार ते इगोर्स आयज उठयना म्हणून अशें म्हणटा जालेंच न्हू. ही खंय उठयता रे इगोर्स. तेजे एक प्लॅटफॉर्म आहा ते सोशल जस्टीस म्हणून तेजेर केन्ना आपणाक सिलेक्टेड इश्यू घेतात. तांकां बऱ्याक पडटले पळय ते खंयचे गोवोरमेंटाचेर हें जायना पळय ते तसले इश्यू घेतात. पूण हे इश्यू जे आख्ख्या पोरजेक लागतात नांव बी तेजेर सारकें चुपात. तेंच्याच मदें कितें डिविजन आहा जाल्यार पळय हें दिसता म्हाका. आयज म्हाका हें जाता ही पळय आतां मातसो ट्विस्ट करता हांव. जे आतां भायले येयल्ले थिंगा दुसरे आमच्याच धर्म हेचेर क्रिस्तांव रिलिजनाचेर दुसरे भावट घेवन येयल्ले थिंगा तेणी आयज कब्जो केल्लो गोंयान. पुणून मागीर पुलीस मिरागरू जावन थिंगा मातशें चेंज जालें नाल्यार हें काबार जाल्लें. आयज म्हजें तोंड उक्तें करचें पडटा. तूं सोड हें आतां कालचें वेलिंगकाराच्या हेचेर येदो व्हडलो इश्यू जालो. आख्खे गोंयकार भायर सरलेत, केसी जाल्यो. कोणाक हिंगा रोजारूच केल्या जायना. आयज पळय तांकां इतली ताकद येयली. फेस्ताचे दीस सान फ्रांस्काचेच न्हय ना तेन्ना स्टार्ट तें जाल्यार क्रिसमसाचें ना. कितें आवाज आहा ह्यो दूख दिसता धर्माच्या नांवान. हे पळय आमकां भायर घालतात लोकांक भावडती लोकांक. तुमकां इतली ताकद आहा गोवोरमेंट तर तुमचे कडेन हाडूंक जाता. गोवोरमेंटाचे तुमचे आवाज करून सांगात तांकां बाबा हें कितें चलता काय म्हणून आनी ते मागीर पोरचेक सांगात. तें जायना तुमचे कडेन. चूक आहा वडिलांची. एक तर चाबूक मारले आख्खो गोंया भायर सरतले. झगडी करपाक न्हू. एक रोजार करून तरी एक आझाद मैदानार लोह्या मैदानार बसतले रोजार करून बाबा हें आमचें कितें घडलां पळय तें हें कित्याक जायना. हांव म्हणना झगडी कर हेका मार तेका मार न्हू ना. ह्यो कॉल दिवपाचे बाबा गोंयान हें कितें जाता पळय तें गोवोरमेंटाक दाखोवया. तुमी गोवोरमेंट तुमीच हाडलात. हो बीजेपी गोवोरमेंट तुमीच हाडलात. तर तुमी म्हणटा कितें आयज जी ड्युटी जी इगोर्जेन करूंक जाय आसलेली तितून ते सक्षम ना कशें म्हणजे ते आपली जी ड्युटी आतां ही चल्ल्या की जे आतां पळय इतलें हें जाता गोंयचें हें नांव सारकें पाड घालून पडलेलें आहा. आनी हे ज्या टायमार हेंकां वर्षे हेंचो आवाज चड मोठो जावंक जाय आसलो पूण तेंचो आवाज कांय खंय तरी मनेपणान ते पळयता. तर तुमकां दिसता कितें आतां तेंचे मनान तरी येतले आनी ते कितें तरी मातसो तरी आवाज करतले कित्याक तेणी तर आवाज करीत जाल्यार गोंयांक बऱ्याक पडटलें तें. एक्झॅक्टली. आतां पळय आमी गोंयकार कितले आहा भावडतान चलताले आमी. हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एक आमगे हें जायनासलें एक गोंयकार म्हणून जियेताले कोणाची ना. आतां हें मायग्रेशन येयलां भायले येयल्यात ते आमकां ओवरटेक करून येयल्यात. एक गोंयकार आसले ते आमी सगळे एजून लिगून एक आहा. पुणून हें पळोवन येतलो आवाज जाता हेणी आमकां आतां हालीं तेका हें लास्ट पयलें आमच्या वडिलाक आझाद मैदानाचेर येवक हें जाल्या पळय पळय
इतल्याक साय ताका हें पळयलां आनी ते साय भेसावय घातला तेजे आनी ताका सांगलां हेच्या फुड्यान तरी मातसो हें घाल येतलो म्हणून हांव सांगलेलें तेणें पूण हें आतां कितें ताका इतली ताकद आहा आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर आहा गव्हर्नर आहा बाबा हें गोंयान कितें चलता काय म्हणून ओ ताका कोण हे तेजे सकल आहा पळय ते दामून दवरताय ताका रबस टायम केला काय म्हणटा हांव मेन म्हणटा पळय ते वडिलान ना हांगे ना सगळे जाणां जायत्या जाणांक हांवें उलयलां म्हणून आयज आमच्या धर्माचे बाबा तुमीय उठोंक जाय आमकां दयान पानां मारतात हांव धर्माचेर वाडना पूण हे आमच्या गोंयान पळय दुसऱ्या सायडीन वयता हे पजळपण येता न्हू हें बंद करपाक आमच्या वडिलां कडेन आसा